सगळ्यांक तुमकां नमस्कार आणि गणेश चतुर्थीची तुमकां सगळ्यांक खूप खूप शुभेच्छा। आयज आमच्या गांवांत तुमच्या पेडण्यां आयज खऱ्यांनीच उमेदीची गोष्ट आहा जी आयज इतल्या वर्सां अशें ही तळी असली हांगासर आनी ही आयज तळी खंय तरी म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान आयज आमचे तळयेचे लोकांक दिसून येयलें कितें पेडण्यान कितें तरी आयज न्यू घडलें। कित्याक आयज आमचो संदीप मांद्रेकर आयज हेणी आपली कला कितें आहा ती दाखयल्ली आसा हांगासर। तशेंच म्हाजे वांगडा आसा आमच्या परसवाड्याचे आमच्या मेंबर्स एक्स सरपंच तशेंच मेंबर्स जे आयज आमच्या कासुल्यान म्हणून हो गांव आयज हांगासर तेणी खऱ्यांनीच बरें हे चित्र आमच्या गणपतीचे आयज हांगासर गणपतीच्या उत्सव दिसा आयज हांगासर तेंच्यांनी हे चित्ररथ हांगा केल्ले आसा आनी जे पळय आसा नॅचरल जे आतां रिवर आमच्या हांगासर तेणी ती यूज केले कितें तरी आनी तेणी आपली कला दाखयली। म्हाका दिसता आमी सदांच म्हणटा की पेडण्यान ही कलाकारांची खाण, ताका लागून ही कला आतां म्हाका दिसता पेडण्यान आनीक फुडें वचूंक जाय आनी खंयसर आनीक अशेंच कितें आहा जाल्यार भुरग्यांनी फुडें सरपाची खूब गरज आहा आनी आपली कला ही दाखोवन दिवपाची गरज आहा आख्ख्या गोंयकारांक। आयज आख्खे गोंयकार हांगासर येतात आमी असो विचार करूंक नासलो कित्याक पेडण्यान असो 21 दिसाचो गणपती हांगासर जातलो म्हणून जो आयज हांगासर 21 दिसाचो हो गणपती हांगासर दवरलेलो आसा आनी सगळ्या लोकांनी अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी हांगासर येवचे आनी हे चित्ररथ पळोवचे। हांगासर खुबशे लोक येतात हांगासर आनी फोटोग्राफी करतात। खूब उमेद दिसता जे पेडण्यान आयज अशी आमची बऱ्यान बरें आयज हो गणपतीचे हांगासर 21 दिसाचे हांगासर चित्ररथ करून आयज आमच्या संदीपान खूब आमच्या पेडण्याचें नांव वयर काडलेलें आसा। म्हाका दिसता अशेच भुरगे आनी आमचे कलाकार आसतले ते बी अशेच फुडें इन फ्युचर अशेंच करून दाखयतले आनी आपली कला अशें आख्ख्या गोंयकारांक दाखयतले। इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता।